आमचो न्हू 2021 आमचो एग्रीमेंट काबार जाल्लो तेन्ना आमी खूब फावटी 3 आमचे चेअरपर्सन गेले, दामू कास्कर, लिओ आनी आतां गौरी गिरीश बोरकर. तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिवन दिवन आतां 5 वर्सां दवरले स्ट्रायक हें करपा खातीर, एग्रीमेंट रिन्युअल करपा खातीर. आनी त्या खातीर आमी आतां काल परतून तेजे कडेन उलयलो तो म्हणटा कितें पयशे कमी आसा, हें आहा तें आहा, सगळे आपले प्रॉब्लम सांगता. आनी आतां असोच जर आमचो एग्रीमेंट उरलो जाल्यार फुडें आमकां आनी आनी कांय हें ना म्हणून आमी आयज pen down, tools down, 1 day strike केल्लो आसा. आनी समज तुमचे फुलफील जायना आनी समज जर आमचे आतां दिवना तेणी जाल्यार आमी फुडें व्हडले स्टेप घेतले. आयज आमी 1 day pen down, tools down strike केल्लो आसा आनी हेजे फुडें आमी व्हडलो स्ट्रायक नोटीस दिवन करतले. आनी आमचो परतून आनी आनीक डिमांड आसा की आमचे MECP दिवंक ना तेंच्यांनी, आमकां हेजो युनिफॉर्म अलावन्स दिवंक ना. आमचे कितलेशे 100 पोस्ट अशेच हे जाले, वेकंट जाले, गेले, लेफ्ट जाले, ते भर म्हणून सांगले ते सुद्दां ते भरिना. आमचे टेम्पररी भुरगे सगळे जाण भितर वचपाचे न्हू, फिक्स जावपाचे, ते सुद्दां ते कर म्हटल्यार तशेंच पेंडींग दवरले आनी ते 100 क्रॉस पोस्ट आमचे लेफ्ट जाला. पयलीं परत आमकां ते टेम्पररींक आतां फुडले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला, बोनस तांकां 1200 रुपया दिला. ते आमकां जसो बोनस दिला गव्हर्मेंटाचो तसोच तांकांय बी बोनस दिवपाचो अशी आमची मागणी आसा. आमी फॉलोअप करीत आसले की आमचे एग्रीमेंट हें करचें म्हणून. 5 वर्सां जालीं, 5 वर्सां म्हणल्यार आमकां कितले लॉस जाले तें इम्पॉर्टंट. आनी मेन म्हटल्यार कितें आतां आतां मेन कॉन्सुलूय कमी दीस उरला तेंचे, 5 म्हयने काय 6 म्हयने उरला. तेजे पयलीं आमचे एग्रीमेंट करून वयचें म्हणून आमचो एक डिमांड आहा, इतलेंच आनी कांय ना. मेन इतलो मेन मेन म्हटल्यार कितें आमकां 5 काय 6 वर्सां कमीत कमी 60-70 हजार आमकां लॉस आहा अशें पळोवंक गेल्यार. पूण आमी काय पयलीं आमी इतलो फोर्सूय करूं ना काय आमी हें करून बरेपणान आमी एक डिमांड केल्लो. पूण आतां आमचे चड म्हणजे अती हें जालें की आमकां कंट्रोलूय जावना, सोंसूंक जावना म्हणून आमी हे एक दिसाचो पेन डावन एक केला. आमी कळपाक की आमी बाबा आमी सिरियसली आहा आतां हेच्या फुडें, इतलेंच. आनी आमचें आतां तितले बेगीन बेगीन डिमांड क्लियर करचो. नोटीस काल लेट इव्हिनींग सर्व जाल्ली आनीक ताज्या उपरांत आज सकाळच्यान म्हाका हें आयलें की फिडबॅक येवपाक लागले की तो आज पेन डावन आनी टूल डावन स्ट्रायक आहा म्हणून. हॅवींग सेड that, आमी पयलीं जर हांची जर बाजू पळयत आमच्या युनियनाची जाल्यार खंय तांचे डिमांड खंय 2018 सावन तांचे पेंडींग आसा आनी बाय एंड लार्ज तांचे ते जे पळय डिमांड आसा that is all in consonance to their past that कितें तांकां फेसिलिटी कितें दिवप आसता पळय ताजेर आशिल्लें आनी खंय तरी तांकां थोडे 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 कडेन तांकां वाडोवन जाय आशिल्लें. सो तशें पळोवपाक वचत जाल्यार तांच्यो ज्यो पळय मागण्यो आसात त्यो is not that कितें खंयची तरी एब्जर्ड म्हणून, खंयच्योच मागण्यो एब्जर्ड ना. सो आमी ताजेर सिम्पॅथेटिकली विचार करतले. आतां आमी चीफ आमचे चॅरपर्सनाक रावल्या, सो तांचे बरोबर डिस्कशन जावन तांकांय मागीर आमी आपोवन हाडटले युनियनाचे लिडरांक आनी होपफुली आमी ताजेर वाट काडटले. आनीक म्हाका दिसता आज तांचे फक्त एक दिसा खातीर स्ट्रायक आसा. सो आज आमी खंयच्याच परिस्थितीन आतां तांणी सांगून गेल्यात ते की जर तर हो एक दिसाचो स्ट्रायकांचो जर ताजो कितें इफेक्ट जायना जाल्यार they will go for indefinite अशें म्हणून ताणें म्हळां, सांगलां ताणें. सो आमी खंयच्याच परिस्थितीन हो स्ट्रायक एस्कलेट जावपाक दिवपा ना, कित्याक आमकांय बी थोड्यो अश्यो ड्युटीज आसात ज्यो टायम बाउंड ड्युटीज आसतात. म्हाका खूब वायट दिसता की आज आमचें गार्बेज कलेक्शन जावना. सो कशें जशें जाता तशें जाता तितले बेगीन हो आज आमी स्ट्रायक आमी तांचो म्हणजे तांकां कूल डावन करून तांचे कितें खरें जेन्युइन कितें डिमांड आसा तेजेर आमी सिम्पॅथेटिकली विचार करतले. आनीक ultimately it is for the council to decide, कित्याक हाजें फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आहा आनी policy decision is their prerogative, whereas कितें सर्वीस मॅटर्स आनी जे कितें एडमिनिस्ट्रेटीव आसा तें हांगा सोंपता. पूण जे कडेन पॉलिसी डिसिजन जे कडेन कावन्सिलान विचारान घेवंक जाय थंय आमी चेअरपर्सनाक बी आतां आमी कॉन्टेक्ट केल्लो आसा आनी ते आयल्या उपरांत आमी परतून आमी डिस्कशनाक बसतले. आनीक म्हणजे personally I feel that we should be able to gain the confidence of our union. They are also stakeholders in the duties that we perform.